वंशासो सादो काळ सतरावे सातोळे बिरेस्तार सांत आल्फोन्साची दोबाजीक परब बागियोन पावलून कोरीतकारांक बरयल्ले दुसरे चिटी वेले वाचप बावा भयणीनो बोडाय दाखोवंक सोदता ताणें सोम्या सोवे बोडाय दाखोवची आपणाची ओडवीक सांगता तो मनीस वोड आनी मानलोलो जायना पूण जाची ओडवीक सोमी सांगता तो की मनीस वोड आनी मानलोलो म्हजे पिशोपण तुमी इतले सोंसले जाल्यार पूण खरेंच तुमी ते सोंसतात म्हाका तुमचे पासत प्रेमाशा भोगता ती देवाचीच प्रेमाशा कित्याक हांवें तुमकां क्रिस्ताक लग्नाचें उतर करून दिल्यात आनी हे पुरी एक निर्मळाक वार कशी ह्या एकाच पोतीच्या हातांत तुमकां घाल्यात देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब जातलो जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस भागी अठम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कोर जिवासो सर्वेस्पराची वाकाणी करात करतलो सगळे म्हजे जिणेंत म्हजे देवी देवा गीता गायतलो जबाब जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस भागी राजकारभाराचेर विस्वास दवरूं नाकात असोक सैमाच्या मनशाचेर पातयेवन रावूं नाकात तुका सोडूंक ताका तांक ना प्राण सोडलो म्हणटकच तो बोडो धुळींतलो आयलो धुळीन परतून वेता त्याच वेळार सुकल्यो ताच्यो मांडण्यो फिस्कोटून गेलो जबाब जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस भागी जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव जो कोण सर्वेस्परा आपल्या देवाचेर विस्वास ठेवता तो मनीस भागी त्याच देवान रुसला स्वर्ग आनी प्रितूम दर्या आनी दर्यांत आसा ते सगळे जबाब जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस भागी माते वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचे शुभठमान जेजून आपल्या शिसांक ही वपास सांगली आपलो दिव्यो घेवन नवऱ्याक येवकार दिवंक भायर सरलेल्या 10 आंकवारी भाशेन सुर्गीचे राज तांतल्यो 5 पिसाट आनी 5 शाण्यो आसल्यो 5 पिसाट आंकवारांनी दिवळ्यो घेतल्यो खऱ्यो पूण आपणा बरोबर तेल घेतले नात शाण्यांनी दिवळ्या बरोबर आपल्या आयदनांनी तेलूय व्हेले नवऱ्याक उशीर जालो आनी त्यो सगळ्यो जेमूंक लागल्यो आनी न्हिदल्यो पूण मदयांनी बोबाळ आयकूंक आयलो पळयात नवरो पावत येता ताका स्वागत दिवंक भायर सरात तेन्ना त्यो सगळ्यो आंकवारी उठल्यो आनी आपआपल्यो दिवळ्यो तयार करूंक लागल्यो पिसाटांनी शाण्यांक म्हणलें तुमच्या इतल्यान इतले तेल आमकां दितात आमचो दिवळो पालोवतात पूण शाण्यांनी अशी जाप दिली एका वेळार तुमकां आनी आमकां पावशे तेल ना जायत विकतल्यागेर वचून तुमी तेल घेतल्यार बरें त्यो तेल विकते घेवन येतात म्हणसर नवरो पावलो तयार आसलेल्यो त्यो तांचे बरोबर लग्नाच्या वस्त्रान भितर गेल्यो आनी दार बंद जाले उरलेल्यो आंकवारी उपरांत पावल्यो आनी म्हणूंक लागल्यो सायबा सायबा आमकां दार उकोड पूण ताणें जाप दिली हांव तुमकां खरेपणी सांगता हांव तुमकां वळखना म्हणटच जागृत रावात कित्याक दीस न्हय म्हूण गोडी तुमी नकलत देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार